प्रितीच्या भावणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 14 वोड 24-33 पर्यंत. लूक चॅप्टर 4:24-30. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. त्या फुडें ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या काशा गांवांत मान मेळ्ळोसो ना. आनी एक सोद तुमकां सांगता, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने देवान सोर्ग तापून दवरलेलो आनी आख्ख्या गांवांत वोड बूक पडलेली तेन्ना इज्रायलान जायत्यो विधवा आसल्यो. पूण सिदॉन मुल्कांतल्या सारेप्ता नगरांत ते विधवेक काडून तांतले एक क्लेस वर्शी देवान एलिजाक धाडूंक ना. तशेंच एलिजियो प्रभेदाच्या काळार जायती कोडकर आसली, पूण सिरीच्या नमनांक काडून तांतले एकल्याकूय देवान नितोड करूंक ना. आनी हे आयकून देवस्थानान आसलेली तितली एकदम रागार जाली आनी उठून ताणी ताका नगरा भायर घालो. तांचे नगर बांदलेले आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार जावन ताका सकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ती ताका घेवन गेली, पूण सारको तांच्या मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जे शिवर्तमान आमी वाचला तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन जेजू आतां आपले देवाचें उतर शिकोवपाक अजापां करपाक आतां नाजरेच्या गांव भायर गेल्लो आनी थंयचो ताचें नांव गाजलेलें. आनी आतां तो आयच्या शिवर्तमानान पोत्तून येता नाजरात गांवांत ज्या जाग्या थान तो ल्हान थान व्हड जाल्लो. आनी भाव भयणीनो, थंयसर जेन्ना जेजू शिकयतालो तो आतां शिकयतालो कसले कस कितें की पोन्न्या कोरारान जेन्ना नामान हो कोण एक कोडकार आसलो, देवान सगळ्या इज्रायली प्रोजेक्ट सोडून नामाना जो इज्रायली प्रोजेक्ट जो नासलो ताका पिकोणी दिली एलिशा प्रोफेटाच्या वरवीं. त्याच्या उपरांत एक विधवा बायल आसली, प्रवादी आख्ख्या लोकांक सोडून फकत त्या विधवा बायले कडेन गेलो आनी ती विधवा बायल इज्रायली प्रोजेक्टची नासली. आनी जेजू जेन्ना ह्यो वस्तू ह्या नाजरेच्या गांवांक सांगूंक लागलो तो लोक इतलो रागार जालो की आतां जेजूक दोंगरा व्हरोन सकल शेवटोवपाक तो आतां ताका घेवन गेलो. पूण भाव भयणीनो, जेजूक कांय जावंक ना, जेजू तांच्या कडसून भायर गेलो. पूण आयज भाव भयणीनो, आमी ही हें ही जी आमी शिकोवण आमी आयकता वो ही जे ही जी शिवर्तमान आयकता आमकां कितें मेळटा, ज्या भाशेन नाजराचो लोक जेजूक आयकून ताचें सत मानूंक लागो नासलो, ताचें सत मानूंक तयार नासलो, आनी आतां भाव भयणीनो ताणें इतल्यो बायल्यो मिराक केल्ल्यो पूण आपल्या गांवांत मिलाप करूंक जायना जाल्यो, कित्याक तो लोक ताचेर भावार धरूंक तयार नासलो. आयज आमी आमकांच एक प्रस्न विचारुया, कितले फाटी देवाचे मनीस आमचे पाद्री आमचो पादवीगार आमचे याज्ञीक आमकां देवाचें उतर शिकयतात, कितलो लोक आमच्या गांवचो जो देवाच्या मोगान आहा तो आमकां देवाचें उतर शिकयता, आमी तांचें उतर आयकता गाय. जे आमकां देव तांच्या वरवीं शिकयता तें आमी आयकता गाय. आमी सदां वो आमचे बरोबर इस्कॉलान आसलो, वो आमचे कडेन ल्हान थान व्हड जालो, वो आमकां कितें शिकयतलो, वो आमकां कितें. पूण भायलो कोण लोक येत जाल्या, कोण गोरो येत जाल्या, कोण आपल्या विदेशी गांवचो येत जाल्या, तो कितें फोट पान सांगत जाल्यार आमी तांचे आयकूंक तयार आहा. कित्याक भाव भयणीनो, आमी भायल्या लोकांक चड मान दिता, पूण जो कोण देवाचें उतर उलयता ताका आमी अपमान करता, ताका आमी पयस दवरता. आनी जे हे आमी करता तेच नाजरेच्या लोकांनी जेजू कडसून केलें. जेजूक नाकारलो, जेन्ना जेजू ताका सांगूंक लागलो ते आतां ताचेर भावार धरपाक तयार नासले. भाव भयणीनो, आमकां देवा कडसून कितें मेळोंक जाय जाल्यार आमकां जाय भावार ताच्या उतराचेर. ज्या भाशेन त्या लोक तो लोक नाजरेताचो जेजूचेर सत मानूंक तयार नासलो, तो कितें सांगतलो ते तांकां ते मानूंक तयार नासले. आयज भाव भयणीनो
आम्ही देवाचे उतराचे सत, आम्ही देवाचे उतर सत म्हणून मानिना जाले, आम्ही फक्त धन कोत्ता जाले, आम्ही जे आमकां ल्हानपण सांगला ते जे आम्ही करीत आसा, आमचो परंपरा, आमचे जे ट्रेडिशन आहा सगळे जे आम्ही करीत आसा ते आम्ही कोत्ता जाल्या आम्ही आमकांच फटयता, कित्याक आमचो संबंध देवाशी ना, आमचो संबंध देवाशी घट जायना, आमचो आमचो संबंध देवाशी वाडत जायना, कित्याक भाव भयणीनो आम्ही फकत धर्म कोत्ता. तो आयज खेरीत भाशेन जेजू आयज आयच्या शिवर्तमानान आमकां सांगूंक सोदता की आमकां गरज ताज्या उतराचेर आमी चोत्राय धरूंक, तेजें उतर आमी सत मानूंक, जें तो आमकां सांगता आपल्या उतरान तें आमी करूंक. आनी जेन्ना आमी ताज्या उतरा प्रमाणे आमी चलता, खरेपणी आमी ताज्या उतराचे सत मानता, तें उतर आमी पाळटा, आतां आमी खेरीत भाशेन जेजू सांगता की आमी ताजो मोग कोत्ता म्हणून. आमी फकत म्हणलें जेजू हांव तुजो मोग कोत्ता, पूण ताचें उतर आमी पाळिना जाल्यार बाब भयणीनो आमी आमकांच फटयता. तर आयज खेरीत भाशेन ह्या उतराचेर आमी नियाल करुया, शिवर्तमानाचेर आमी नियाल करुया, उतरान आमी रिगून रावन तें उतर आमी दिसपट्या जिवितांत पाडूंक, हें जैतिवन जिवीत जियोंक आमी सुरवात करुया. आनी जेन्ना आमी हें जैतिवन जिवीत जियेता बाब भयणीनो आमी देवाक मान दिता, देवाक जाय आमी एक जैतिवन जिवीत जियेल्ली, देवाक जाय जें जेजून आमकां सगळें तयार केलां तें आमी आमच्या जिवितांत आमी जियोंक, आनी आमी तें जियोंक जाय जाल्यार आमकां जाय आमी त्या उतरान रिगून रावं. तर आयज तर आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया, तें उतर आमी दिसपट्या जिवितांत पाडूंक आनी करूंक, दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवंक आयज तान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सोरवंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सोगींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.